गोमंतक टीव्हीच्या दुसऱ्या वर्धापन दिसाच्यो होनहोनी परबी भेटोवपी सुभाष शिरोडकार, आमदार शिरोडा मतदारसंघ, मंत्री उदका स्रोत। गोमंतक टीव्हीक दुसऱ्या वर्धापन दिसाची उर्बेभरीत परबी भेटोवपी विश्वजीत राणे, भलायकी मंत्री, देविया राणे, रान महामंडळाचे अध्यक्ष।
गोमंतक टीव्हीच्या दुसऱ्या वर्धापन दिसाची उर्बेवरीत परबी. परबी भेटोवपी मायकल लोबो, आमदार कळंगूट मतदारसंघ. दिलायला लोबो, आमदार शिवोली मतदारसंघ, उपाध्यक्ष गोय मनोरंजन सोसायटी. डॅनियल लोबो, उपसरपंच पर्रा पंचायत आणि युवा फुडारी. गोमंतक टीव्हीच्या दुसऱ्या वर्धापन दिसाच्यो हुनहुनीत परबी. परबी भेटोवपी सुभाष शिरोडकर, आमदार शिरोडा मतदारसंघ, मंत्री उदका स्रोत. गोमंतक टीव्ही दुसऱ्या वर्धापन दिसाची उर्बेवरीत परबी. परबी भेटोवपी विश्वजित राणे, भलायकी मंत्री. देविया राणे, रान महामंडळाचे अध्यक्ष. थंय पण जे मनीस बसल्या ते फक्त बोटां दाखयता कायद्याचे. एवरीबडी नोज वेदर हाऊ स्मार्ट द स्मार्ट सिटी इज. कांपालाचेर पणजेकारांक सगळ्यांक खबर आहा एक प्रॉमिनंट बांदल्या, फॅन्टॅस्टीक प्रॉमिनंट विच इज बिल्ड रायट बिहाइंड कला अकॅडमी. देर इज वन बॅरिकेड विच इज पुट अप देयर. मीन्स हेवटेनचो लोक तेवटेन येऊ शकना. मॅरियटा कडल्यान कला अकादमी येऊ शकता, मार्केटा कडल्यान दॅम्पा हाऊसा कडल्यान कला अकादमी येऊ शकता. क्रॉस करू शकना. मदीं एक पत्रे घातले, ते पत्रे कोणे घाल्या हे वचून खंयच्या डिपार्टमेंटाक भितर खबर ना. आणि हांवें घालूंक ना म्हणून तूं काडचो ना, तुवें घालूंक ना म्हणून वो काडचो ना. सो इज दिस फ्रेंडली गव्हर्नन्स? माय क्वेश्चन इज दॅट एज अ नॉर्मल सिटीजन. You look at a scenario today in e-governance, sub-registrar's office. Goa's sub-registrar office are one of the most corrupt offices of the state. I will make this statement firmly. I have brought it to the notice of respective people. But today, before e-governance, your sale deed was getting registered in